Sandesh Govekar has been elected unopposed as the new Sarpanch of Nerul Village Panchayat. With no contest for the post, Govekar will now take charge of the Panchayat and oversee local development works, civic issues and administrative matters in the village. आमचो पुराय पाठिंबो तेच्या फाटल्यान आसतलो जी जी कामां गांवांत उरल्या ही कंप्लीट करपाक लागून जे जे तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेवन आमचे कडेन धाडटले ती कामां आमची तेंच्या जाग्यार घालून आमी दितले. सेकंडली हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या पंचायत मेंबरांक की एक करून तेंच्यांनी सरपंच निवडून दिला. तशेंच आमचो फुडलो सरपंच सुद्दां शिवानंद गोवेकर हो फुडें जावपाचो आसा आनी तोय म्हाका दिसता सांगला तशें तोय सरपंच अनअपोजूच निवडून येतलो. सो एक फर्स्ट टायम एक रिकॉर्ड जातलो की निल्लान सरपंच जे आसा तेंच्या भितर युनिटी जी आसा ह्या अनअपोज तेंच्यांनी घडोवन हाडल्या आनी आपल्या गांवच्या उद्दाराक लागून ते सगळे युनायटेड आसा, सगळे कमिटेड आसा. हांव सगळ्या संदेशान पुराय सगळे पंचायत मेंबर आसा हेंकांय कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा. तेंचे सगळे सपोर्टर हांगा आयिल्ले आसा हेंकां विश करूंक तेंकांय देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच युनायटेडली फुडली कामां जी आसा ही आमी जाग्यार घालुया. थँक्यू व्हेरी मच. आयज हांव नेरूल गांवचो सरपंच जाल्लो आसा. सरान म्हाका खूब सपोर्ट केला सरपंच जावपाक. सराक आनी म्हजे सगळे वांगडी सरपंच मेंबर आहा, पंच मेंबर आहा तेंच्यांनी म्हाका अनअपोज सरपंच म्हणून निवडून हाडला. तांकां लागून तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी उरल्या कितें कामां सगळीं ती हांव करतलो. आमचे सरपंच बाब संदेश गोवेकर हेका कॉंग्रेच्युलेट करता की म्हाज्या फाटलो कार्यकाळ जो आसा आयज तेणी घेतलेलो आसा आनी म्हाका देवा कडेन तेणी जी काम आमची कितें नेरूल गांवची कितें समस्या त्यो बरे भाशेन तेजें निवारण करचें. आमचे सगळे पंच मेंबर तशेंच गांवचे लोक ताका फूल सपोर्ट आहा. MLAचो ताका फूल सपोर्ट आहा. तेन्ना MLAच्या सहकार्यान आमी सगळे मेळोन जी गांवांत कितें कामां उरल्या ती आमी पूर्ण करतले. की म्हाजो भाव संदेश गोवेकर हो एका आमी अनअपोज निवडून हाडून दवरलेलो आसा आनी सगळी हे काम करपाक आमचे आमदार आमचे कडेन हांगा आसा. आमकां आमदाराचो खूब सपोर्ट आहा. तुमी कसलेंय काम सांगीत जाल्यार तो आमचें काम इमिजिएटली तो आपल्या मनशांक सांगून त्या कामांक तो आमचे हे करता. हांव कितें म्हणटा ताका अशीच आमकां काम करपाक ताकद दिवची आनी आमचो नेरूल गांव बरो हितून हेवचो. आतां चवथी कडले दीस आसा तेन्ना रस्ते लायटी ह्यो सगळ्यो आमच्या आमदारान आमकां करून दिता सांगल्या.